आज 23 23वो दीस आणि हांगा आमचे सगळे चिमलाकार हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू करीत आसा। गेले ब्रेस्तारा जे आश्वासन सीएम प्रमोद सावंता कडल्यान लोकांक मेळ्ळें आनी जे आंदोलन तीव्र जाल्लें, रस्त्याचेर देंवल्ले लोक, ते आयज फक्त थंड जाला आनी मायल्ड जाला फक्त इतल्याक लागून की सीएमान प्रॉमिस केला लोकांक की हो प्रोजेक्ट तो भायर मारपाचे फूल प्रयत्न करतलो, इन्फ्लुएन्शियल झोन कितें आहा तो नोटिफाय करतलो, कोर्टान वचपाचो ना आनी बेगिनांतल्या बेगीन हेजेर सोल्युशन काडटलो। आनी बेगिनांतल्या बेगीन म्हणल्यार तेणी सांगलेलें सोमार ना जाल्यार मंगळार म्हणून। पूण आतां आमकां गजाल कळ्ळें की सीएम दिल्ली गेला म्हणून आनी तो चड करून मंगळारा ना जाल्यार बुधवारा येतलो। पूण अजून पर्यंत ऑफिशियल तरी अजून जे प्रोटेस्ट करता तेंच्या कडेन तरी ऑफिशियल तेंच्या कोणा कडल्यान कांय इन्फॉर्मेशन येवंक ना। आतां 23 दीस जाले तरी लोक हांगा बसला, हेचे रिजन सिंपल आसा की लोकांक हो युनिटी मॉल नाका। आनी दुसरें रिजन आहा की लोकांक ह्या सरकाराचेर पूर्ण विश्वास ना। विश्वास ना रिजन इतलेंच की हें आश्वासन दिवपाक सरकाराक ऑलमोस्ट 19 दीस लागलेले। 19 दीस लोक जेन्ना हांगा भुकेन सकाळी 10 ते सांजे 6-7 मेरेन जेन्ना बसताले, जेन्ना लोकांचो पेशन्स काबार जालो, जेन्ना असेंब्ली चलताले तरी पूण आश्वासन मेळना, तरी पूण गॅरंटी मेळना प्रोजेक्ट भायर मारपाचे, तेन्ना लोक रस्त्यार देवले। आनी जी आश्वासनां सीएमा कडल्यान मेळ्ळा तेची आयज फुलफील करपाचो एक्चुअल टायम येयल्लो आसा आनी ते जावपाक जाय। कित्याक लोकांक इतले दीस हांगा बसोवप आनी तेंचो पेशन्स टेस्ट करप ही एक बरी गजाल न्हू। हे वर्स इलेक्शन इयर आसा, ह्या वर्सा व्हडलें इलेक्शनूय आहा आनी सरकार जर मस्ती करीत, सरकार जर आपले दिल्ल्या आश्वासनाचेर जर तो फाटीं सरत जाल्यार हे आंदोलन वयल्या लेवलाचेर पावतले आनी तीव्र जातले, उग्र जातले। तीव्रच न्हू तर उग्र जातले, कित्याक हो प्रश्न फक्त लोकांच्या फक्त तळ्यार लेखाचो न्हू तर हो अस्तित्वाचो। जे आज काल सीएमान सांगला जल, जीवन आनी जमीन राखपाक आमी सदांच प्रयत्न करता आनी सदांच राखतले म्हणून, जाल्यार ते राखपाक लागून लोकांक रस्त्याचेर देवप आनी हंगर स्ट्रायक बसप ही एक दुर्दैवी गजाल आसा। जर राखतले आसले जाल्यार जे सीएमान दीस आश्वासन दिले की आमी इन्फ्लुएन्स झोन जो इतले दीस नोटिफाय जावंक नात नोटिफाय करतलो, तो पयलींच करपाक जाय आसलें। आनी त्या तयार लेखाक लागून सगळे स्टडीज जे आसा बरे आयडियोलॉजीज हाडून, बरे आयडियोलॉजिकल स्टडीज करून ते तयार लेखाचे जे डिस्ट्रक्शन जावपाचे आहा ते स्टडीचे नुसार हो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाकूच जायनासलो। फक्त त्या रोहन खंवटेक जाय, तेचे प्रॉपर्टी डिलिंग हांगा चलता, व्हडलो आख्खो कदंबा प्लॅटोचेर मॅक्झिमम प्रॉपर्टीज तेणे सगळे सत्यानाश करून उडयल्लो आसा ह्या प्लॅटोचो। आनी अप्रोच रोड्स आपल्या प्रॉपर्टींक जाय, मागीर ते बॅकडोर एंट्री आसूं ना जाल्यार फ्रंट डोर एंट्री आसूं, हे दिवपाक लागून आयज जो तो सरकाराचेर प्रेशर हाडटा आनी सरकार तेच्या अंडर रावन सीएम प्रमोद सावंत तेच्या अंडर रावन जे डिसिजन्स घेता ही ह्या सरकाराक खूब म्हारग पडपाची आहा। फाल्यां हो रोहन खंवटेन बीजेपी नासतलो पूण तेचे परिणाम आसा हे बीजेपीक भोगचे पडटले, बीजेपीन विसरपाक जायना। आयज लोकांक न्याय दिवपाचो जेन्ना टायम येयला आनी दिवपाक जाय तेन्ना आयज सीएम हांगा सद्या ना। जाता तितले बेगीन हेचेर निर्णय जावपाक जाय आसलो, हो जो प्रोसेस आहा तो फास्ट ट्रॅक करपाक जाय आसलो आनी लोकांक हांगाल्यान घरा धाडपाक जाय आसले, पूण अजून पर्यंत ते जायना। लोक अजून पर्यंत चिंतेन आहा की हो जातलो ना, कित्याक हेच्या पयलीं ह्या सरकारान भरपूर आश्वासनां दिवन विश्वासघात केल्लो आसा, कितलेशेच विश्वासघात लोकांचे जाल्ले आसा। पूण ह्या गजाली ह्या प्रोटेस्टान विश्वासघात सरकार करपाची हिम्मत करतलो अशें आमकां तरी दिसना। कित्याक लोकांनी जे विचार केला की हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायसर हांगा बसतले म्हणून, आनी जर सरकार करिना सरकाराक करपाक लायतले हो जो तेंचो निश्चय आसा, हे जे तेंचे कमिटमेंट आसा, हे पळोवन आयज गोंयभर लोक चिमलाकारांची गजाल उलयता। घराघरान चिमलाकारांचो प्रोटेस्ट लोक पळयता। 5 दीस असेंब्ली चल्ली, 5 दीस आनी कसले कसले मिटिंग्स जाले, पूण सगळ्यांचो फोकस
सगळ्यांचे लक्ष आसले ते चिमलाकारांच्या प्रोटेस्टाचेर. खूब टायमान अशें जालें खूब वर्सान की असेंब्ली चल्ला पूण लोक असेंब्ली पळोवचे सोडून हांगा ऑन ग्राउंड कितें चलता, चिमलाकार कशे बसतात, कशे आपल्या हक्काक लागून फायट करता हे लोक पळोवपाक बिजी आसले. ही रियल एक्शन पळोवपाक लोक बिजी आसले. कित्याक प्रत्येक गोंयकार आयज आपणाक रिलेट करता, जे चिमलाकार करता ते प्रत्येक गोंयकार रिलेट करता. सिंपल रिजन आसा की आयज फक्त चिंबलानूच न्हू तर प्रत्येक गांवांत, गोंयच्या प्रत्येक गांवांत हे संकट येयल्ले आसा. थोडे गांव अजून न्हिदोन आसा, थोडे गोंयकार ते गांवांतले अजून न्हिदोना. तांकां दिसता तेंचो आमदार तांकां साल्वार करतलो, बीजेपी तांकां साल्वार करतली, नाजाल्यार तेंचो पंच सरपंच तांकां साल्वार करतलो. पूण जे गांव उठला तितूंतलो चिंबला एक गांव हे आमकां सगळ्यांक मोटिवेट करता. 2017च्यान जेन्ना आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी म्हणून जेन्ना हे काम करताले, आमकांय तेन्ना लोक हांसताले, आमकांय लोक तेन्ना पिशान काडटाले. पूण आयज जेन्ना लोक स्वता उठता, लोक जेन्ना स्वता खंयचे पॉलिटिकल पार्टीचो सपोर्ट ना घेता, हो मुवमेंट आपलो करता, गांवचो मुवमेंट म्हणून फुडें व्हरता, गांवचो मुवमेंट म्हणून वांगडा रावता, युनायटेड रावता आनी इतल्या लेवलाचेर व्हरता, एक प्राऊड फिलींग आमकां दिसता की आमचो गोंयकार खंय तरी आयज उठला, जागो जाला. थोडे न्हिदोन आसात, ते थोड्या दिसान उठटले, टायम लागपाचो ना. जशें मेळावलीचें आंदोलन जाल्लें त्याच्या पासून भरपूर लोक शिकलेले, त्या आंदोलना पासून लोक शिकवण घेवन खुबशीं आंदोलनां बारीक बारीक लोकांनी केल्ली. आयज फ्रेश जे आंदोलन आसा जेची शिकवण लोक घेतले आनी जे हिस्ट्रीन उरतले ते म्हटल्यार चिमलाकारांचें हें आंदोलन. आनी तेतून जो मेजर रिस्पेक्ट आनी मेजर जर कॉन्ट्रिब्युशन कोणाचें आहा जाल्यार आमच्या बायलांचें. जी बायलां भाजी रोवन कश्ट करून आपलें पोट भरता, आयज ती त्याच टायमाचेर जेन्ना तेंच्यांनी आपलें पोट भरपाक जाय तेन्ना ती हांगा उपाशी बसला. कोणाक लागून? ह्या बीजेपीच्या सरकाराक लागून, ह्या सीएम प्रमोद सावंताक लागून, ह्या रोहन खंवट्याक लागून, ह्या एमएलए जो आसा रुडॉल्फ तेका लागून आनी जो सरपंच आसा तेका लागून. ह्या सगळ्यांनी ह्या बायलांक उपाशी हांगा 23 दीस बसयल्ल्या. तांकां दिसात की आतां फुडें हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करून ते लोकांचेर उपकार करतले म्हणून. तुमी लोकांचेर उपकार करपाचे ना. हो सरकार जर स्क्रॅप केले, हांव लोकां कडेन इतलेंच मागता, जर हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जातलोच 100% जातलो, सीएमाक हें डिक्लेअर करचेच पडटले, तेन्ना सीएमाक जावं ह्या सरकाराक ताळयो मारूं नाका. कित्याक तुमकां ही लढाई तुमच्या पुस्ताचेर जिखपाची पडल्या, तुमकां इजी मेळोंक ना. हे 23 दीस 25 दीस वॉटेवर कितें जातले, 26 दीस जातले, कितले दीस जातले, ते उपाशी बसला आनी ह्या सरकारान तुमकां बसयला हे विसरूं नाका. कित्याक आमी खुबशे आंदोलनां आतां 2017च्यान पळयता, स्पेशली आझाद मैदानाचेर जाता तेन्ना 5 दीस 8 दीस 10 दीस लोक बसता आनी मागीर कोण तरी सरकारांतलो येता आनी थंय लिंबू पाणी पिवयता. तो लिंबू पाणी पिता, नाजाल्यार ज्यूस तेंच्या तोंडान ग्लास धरता आनी फोटो काडटा आनी मागीर आमी जे कोण बसता तांकां थँक्यू म्हणटा, तेंचे उपकार मागता आनी तेंची वाहवाही करता आनी तांकां तकलेर बसयता. ही मिस्टेक चिमलाकारांनी करपाक जायना. तो मागीर सीएम आसूं, तो मागीर तेंचो एमएलए आसूं, मागीर तो सरपंच आसूं, नाजाल्यार मागीर रोहन खंवटे आसूं, हो जे आसा हे लोकांचे आसा. हेतून सरकाराचे कसलेच कॉन्ट्रिब्युशन ना. सरकारान वयल्यान तुमकां हांगा तळमळून दवरलेले आहा. सो प्लीज तांकां ताळयो मारून तेंचो जय जयकार करूं नाका. हो जय जयकार तुमचो आसपाक जाय. हो जय जयकार ह्या देवाचो आसपाक जाय जेणे तुमकां हांगा बसपाची शक्ती दिला. आयज हांगा अशें आसतलें की लोकांची एकामेका वांगडा वायटपणां आसतलीं, शेजाऱ्याची वायटपणां आसतलीं जी आसतात, पूण हे सगळें विसरून हांगा वांगडा बसप, पिसफुली बसप, कोणाक कसलेच भानगड ना करचे आदी बसप, हो एक चमत्कार आसा. ही गजाल गोंयांत खूब कमी घडटा. कित्याक गोंयांत तुमी जाणा आमचे कशें फूट घालप, डिविजन करप, जो प्रोटेस्ट आसा ना प्रोटेस्ट आसा तांकां सेटिंग करून फाटीं करप, हें सगळें चलता. पूण हांगा जे लोक आपल्या गांवांक लागून आयज एक रावला, त्या देवाच्या विश्वासाचेर रावला. कित्याक हो प्रोटेस्ट चालू करच्या पयलीं देवाक गाराणे तेंच्यांनी घातलेले, तेच्याय पयलीं तेंच्यांनी हांकां बुद्धी दिवपाक जाय म्हणून गाराणे घातलेले. देवाच्या घरांत एक वेळ आमकां लागात न्याय मेळपाक, आमकां जस्टीस मेळपाक, पूण 100% हो देव आमच्या वांगडा आसा, हे चिमलाकारा वांगडा आसा आनी तो न्याय हो लोकांक दितलो. सो ह्या न्यायाचो जर उपकार कोणा कडेन मागपाक जाय जाल्यार ते देवा कडेन मागया, देवाक थँक्यू म्हणया, हेंकां न्हू. हेंकां खूब थँक्यू म्हणलें. कित्याक ते दीस आमी पयलें, ते दीस ताका ताळयो मारले आमी.
आमकां वायट दिसलें, कित्याक ताळयो ताका पडपाक जायना, कित्याक तेंच्यांनी लोकांक रस्त्यार बसयले. जेन्ना लोक रस्त्यार बसता म्हणून कळ्ळा तेन्नाच येवन हें सोल्युशन येवपाक गेलें. रातच्या 12 तांकां येवचें पडलें, कित्याक तेंचे पॉलिटिकल खुर्ची जी आसा, तेंचे जे राज्य आसा ते हालता हें तांकां दिसलें. तांकां दिसलें की फुडल्या इलेक्शनाक आमकां मार बसतलो. लोक जर चळवळ करीत सगळे एसटी भाव आनी गोंयकार जर वांगडा येयले जाल्यार हेंचें सरकार कोसळटलें. हे जेन्ना तांकां भंय निर्माण जालो तेन्ना ते रस्त्यार येयले. ते तुमच्या फायद्याक लागून येवंक, ते तुमकां लागून येवंक ना, केन्ना येवचेय ना. येवपाचे आसलेलो प्रोजेक्टूच हांगा हाडचे नात. आतां 2 दीस सीएम ना खंय, अजून मेरेन ऑफिशियल काय हेंच्या कडेन येवंक ना अजून मेरेन. पूण जर येयला जाल्यार तेंच्यांनी सीएमान ऑफिशियली हांगा लोकांक सांगचें प्रोटेस्टर्स बदला. तेंच्या कडेन जेंच्या कडेन ते कॉर्डिनेट करता तेंच्या ऑफिसांच्यान हांगा कॉर्डिनेट करचें. आनी जे सोमार मंगळार करता म्हटल्यार ते गजाल जर फुडें दुखारला कसल्या कारणाक लागून बुधवारा ब्रेस्तार वॉटेवर तो डेट सांगचे, कित्याक लोकांचो पेशन्स हो काबार जायत आसा. हो मुवमेंट तीव्र जावपाचे पूर्ण आनी उग्र जावपाचे पूर्ण शक्यता आसा, कित्याक खंयच्याय गजालीक लिमीट आसता आनी ते लिमीट ह्या सरकारान क्रॉस जाल्ले आसा. आमकां इतली खात्री आसा आनी इतली गॅरंटी आसा ह्या सरकाराचेर न्हू, पूण ह्या देवाचेर आनी लोकांचेर, की हो देव आनी हे लोक जे आसा हो जो प्रोटेस्ट आसा, हो युनिटी मॉल आसा, हो भायर मारतले आनी प्रोटेस्ट आहा तो सक्सेसफूल करतले आनी हो जातलो. तो सरकार केदोय व्हडलो जावं, हेच्या पयलीं कितलीशीच राज्यां येयली, कितले सरकार येयले, कितले सरकार लोकांनी उडयले. हेच्या पयलीं हिस्ट्रीन जावं नाजाल्यार आमच्या भारत देशांतले आमी जे स्टोरी आयकतात तितून जावं, प्रत्येक जो नाश करपाक येता, विनाश करपाक जे राक्षस रुपी जे जन्माक येतात तेंचो अंत हो जाता. थोडो टायम तेंचो आसता, तो टायम जाल्या उपरांत तेंचो अंत हो जाता. तसोच ह्या बीजेपी सरकाराचोय अंत लागीत आहा, कित्याक तयार लेख तशेंच बाकीचे चिमला आमी पयल्या काल मेगा प्रोजेक्टाचेरूय तेंचे आनी हे चल्लले, वस्तेनूय चल्लले, सगळ्याक हे आसा. हे प्रॉब्लम सगळ्या चिमला गांवांनूच न्हू गोंयभर आसा. हे ह्या सरकारान गोंयकारांक फोंडान घातलेल्या. आमी लोकां कडेन इतलेंच मागता की तुमी जशे युनायटेड रावला तशेंच युनायटेड रावा. एज अ रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले, हेच्याय पयलीं आसले. तुमकां जेन्ना जेन्ना तुमी आमकां उलो मारतले, जेन्ना जेन्ना तुमकां आमची गरज पडटली तेन्ना तुमची पूर्ण रेव्होल्युशनरी गोन्साची फॅमिली घेवन तुमच्या वांगडा आमी आसतले. तुमच्या फाटल्यान न्हू तर तुमच्या वांगडा रावन ही लढाई सक्सेसफूल करपाक, हो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल करपाक आनी युनिटी मॉल भायर मारपाक आमी पूर्ण तुमची मदत करतले. हॅलो, मासी तुझा